हॅलो फ्रेंड्स, हांव डॉक्टर सुषमा किर्तनी, भुरग्यांचे दोतोर आनी किशोर वयातल्या भुरग्यांचे तज्ञ आनी मेंबर ऑफ इंडियन अकॅडमी ऑफ पिडियाट्रिक्स. तुमचे मुखार आतां हो 5वो एपिसोड आसा. हातून आमी हे किशोर वयातल्या भुरग्याचें पॅरंटींग कशें करप तें पळोवया. आतां एडॉलसंट जर्नी म्हणजे ल्हान भुरग्याचें तें एडल्टहुडा पर्यंत जी जर्नी आसता तातूंत पॅरंटींग म्हणजे ही जर्नीन तांकां गायड करप टू एडल्टहूड हें पॅरंटाचें कर्तव्य. हातूंत भितर पॅरंट तांकां बरे व्हॅल्यू दिता, बरे सोशल कस्टम्स दिता, तांकां सोशल रिलेशनशीप डेवलप जावपाक नेगोशिएट करपाक हेल्प करतात, तांच्यो आयडियाज तांचे गोल्स कितें आसा आनी तांकां इंडिपेंडंट करपाक मदत करतात. हातूंत मोस्ट चॅलेंजींग हे पिरियड आसा, कित्याक पेरंट्स हे नॉर्मली मिडल एजीन गेल्ले आसता. पॅरंटींग म्हणटा तें एक आर्ट आसता भुरग्यांक व्हडलें करपाचें आनी इट इज अ प्रोसेस वेर पॅरंट आनी भुरगीं एकामेका कडल्यान शिकतात आनी मोस्टली मिस्टेकी करून शिकतात एकामेका कडल्यान. आतां हातूंत सर्टन फॅक्टर्स ह्या पॅरंटिंगाक अफेक्ट करता. एक म्हणजे पॅरंटाचें एज्युकेशनल बॅकग्रावंड, तातूंत आवयचें प्रोफेशन, आवयचें एज्युकेशनल बॅकग्रावंड ऑल्सो इम्पॉर्टंट. सोशियो कल्चरल बॅकग्रावंड आसता, तशेंच आर्थीक परिस्थिती फॅमिलीची. ग्रँड पॅरंट्स एकदा खूबच इंटरफियर करता भुरग्यांच्या अपब्रिंगिंगान, तें इम्पॉर्टंट आसा. फॅमिलीची सायज इम्पॉर्टंट आसा. सिमिलरली कितें जाता, यंग भुरगीं आसता तांचे हॉर्मोन्स हाय आनी पॅरंट्स मिडल एजीन आसता, तांकां मिडल एज क्रायसीस आसता, तांचे हॉर्मोन्स लो आनी ती पॅरंट ह्या दोन जनरेशना मदीं सँडवीच जाल्ली आसता. एक किशोर वयातली यंग भुरगीं आनी तांचे ओल्ड पॅरंट किंवा ओल्ड इन लॉ हाजे मदीं सँडवीच जाता. आनी त्या खातीर पॅरंट्स सामके स्ट्रगल करतात आपले करियर तांचो बिल्ड करपाक. तांणी लोनां घेतिल्लीं आसता घर बांदपाक, ऑफिसां खातीर तांच्या, आनी ह्या सगळ्या हातूंत पॅरंट ह्या कचाट्यान सामके आयिल्ले आसता. इट इज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर देम. सिमिलरली ल्हान भुरग्याचें पॅरंटींग वेगळें आनी हे टिनेजरांचें वेगळें. बिकॉज 10 ते 14 वर्सांची जी भुरगीं किशोर वयातलीं आसता ती खरीच टफ आसता, ती खूब रिबेलियस आसता आनी पॅरंटांक हें हँडल करपाक खूब डिफिकल्ट जाता. सो ह्या हातून आपूण आतां पळोवया आमी फॅक्टर्स की पॅरंटाचें आनी भुरग्यांचें कॉन्फ्लिक्ट नॉर्मली सदांच हें की पॅरंटाचें आनी भुरग्यांचें पटना ह्या किशोर वयातल्या भुरग्यांचें. कित्या खातीर? आतां भुरग्यांच्यो कॉजीस पळोवया. भुरग्यांक कितें दिसता की पॅरंट आपले ओल्ड फॅशन आनी ते तांच्यो ते जे आसा न्ही ते बॅड आपल्याचेर टिका करता. आपूण कितें करता ताका हें कितें केलां तुवें, तें कितें केलां तुवें, अशें तांकां हें करता. सिमिलरली भुरग्यांच्यो डिसिप्लिनरी ज्यो डिसिप्लीन करपाचे मॅथड आसा ह्या पॅरंटाचे ओल्ड आसा, सो आनी चायल्डीश आसा. सो अशें त्या टिनेजर भुरग्यांक दिसत आसता. सिमिलरली भुरग्यांची भावना भितर झगडी आनी अनहेल्थी रिलेशन भावना बरोबर. सिमिलरली कंपॅरिजन, ते आपल्या पॅरंटाक आपल्या फ्रेंडाच्या पॅरंटा बरोबर कंपेर करता. ताजे कडेन ताजे पप्पा कडेन गाडी आसा, ती फॉरेन हॉलिडेक वता, ती हांगा वता, ती पार्ट्यो इतल्यो करता, ती परती हॉटेलांनी खाता, तुमी खंय वतना, तुमी कांय करना. तांची कशी पळय फॅशनेबल, ताजी आवय कशी रावता, ताजो पप्पा असो हें करता, अशें तांचें कंपॅरिजन आसता. सिमिलरली भुरगीं व्हडलीं जाता तशी तांकां फॅमिली गॅदरिंगां ही बोरींग दिसूंक लागता. कोणागेर सत्यनारायण आसा, कोणाचें गेट टुगेदर आसा, अशें हाका आपयल्यार ती वचूंक तयार नासता. सिमिलरली सोशल एक्टिविटीज तांच्यो खूबच इन्क्रीज जाल्या कारणान पॅरंट तांकां उलयता की दिसभर फ्रेंडां बरोबर, दिसभर भायर हांगा थंय वचप, खंयचो मुवीक वता, खंयच्या हांगा वता, खंयचो कल्चरल प्रोग्राम आसा ताका वता, सो लोकोत्सव आयला आमी फिरून येता. सो पॅरंट तांकां उलयता अभ्यास सोडून दुसरें करता म्हणून. आनी ऑल्सो देर इज ह्या भुरग्यांक टेंडन्सी आसता एक्सपेरिमेंट करपाची. दॅट इज अनदर थिंग. एक्सपेरिमेंटेशन कसलें? एक्सपेरिमेंटेशन ऑफ ड्रग्स, स्मोकिंग, अल्कोहॉल, ऑल दीस थिंग, इवन सेक्शुअल एक्सपेरिमेंटेशन. सो दॅट इज इम्पॉर्टंट. सिमिलरली पॅरंटाच्यो कॉजीस कितें म्हणल्यार ऑथॉरिटेरियन पॅरंटींग. हातूंत भितर पॅरंटींग कसले टायप आसा ते फुडें उलयतले. ऑथॉरिटेरियन म्हणजे ऑथॉरिटी दाखोवप. सदांच पॅरंट भुरग्यांचेर तांकां हें करता, तांचेर बॉसिंग करतात आनी तांणी आपूण सांगता तेंच आयकुपाचें, अशें थोड्या पॅरंटाचो हें आसता. सो तें मिडल एज क्रायसिसांतल्यान पॅरंट वता आसता. ग्रँड पॅरंट्स आसता, तांकां सांबाळूंक जाय, तांचे इंटरफियरन्स त्या भुरग्यांक व्हडलें करपाक. पॅरंटाचें फेवरेटिझम आसता, ते 2 भुरगीं किंवा 3 भुरगीं, एक चलो आवयचो फेवरेट, एक चली बापायचें फेवरेट, अशें टायप कितें तरी आसता. सिमिलरली पॅरंट्साचें एक्सपेक्टेशन खूब हाय आसता भुरग्यां कडल्यान. तांकां ड्रीम चायल्ड एक्सपेक्टेशन म्हणटात. भुरग्यांनी अशेंच करूंक जाय, अमकेच मार्क पडूंक जाय, तांणी दोतोरूच जावंक जाय, इंजिनियरूच जावंक जाय, तांची कॅपेबिलिटी आसा काय कितें आसा तें पळयना पॅरंट. केन्ना खुबदां अशें जाता. आनी भुरगीं जशीं गेलीं फुडें शिकूंक की पॅरंटाक एम्प्टीनेस सिंड्रोम, म्हाका म्हणजे पाखरांक घरट्यांतल्यान उडोवन वतकीर घरटें एम्प्टी जाता, तशें पॅरंटाच्या आयुश्यान एक वॅक्यूम येता. सिमिलरली भुरगीं जशीं बॅक आन्सर केली, आर्ग्युमेंट केले, घरान मस्ती करूंक लागली, पॅरंटाक मागीर सामकें अशें कितें फील होपलेस, कितें काम ना आपलें नशीब, भुरगीं आपलें कांय आयकना, अशें कित्याक जालें, आपलें सारकें तांकां व्हडलें करप जालें ना काय, अशें पॅरंटाक दिसूंक लागता. दे फील सॅड आनी दे स्टार्ट ब्लेमींग देमसेल्फ. सो दुसरी गोश्ट म्हणजे पॅरंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें? नंबर 1 अनकंडिशनल लव. इरिस्पेक्टीव ऑफ ताणें हें केलें किंवा ताणें मार्क हाडले किंवा ताणें मॅडल हाडलें किंवा ट्रॉफी हाडली किंवा हाडली ना,
तुवें त्या भुरग्याचेर प्रेम करप बिकॉज यू आर माय सन ऑर माय डॉटर आय स्टील लव यू. हे पेरंटाचे स्टेटमेंट आसूंक जाय, ताका कंडिशनां आसूंक जायना. सिमिलरली भुरग्याक ब्रायब करप, हें केल्यार हें मेळटलें, तें केल्यार तें दितलो, तें केल्यार स्कूटर घेवन दितलो, ब्रायब करप किंवा तांकां ओगीच रिवॉर्ड्स दिवप, इन्सेंटिव्स दिवप, तें करप नासता. सिमिलरली कीप अ क्लोज विजील, ताचें लक्ष आसूंक जाय भुरगो कोणा बरोबर वता, ताजे फ्रेंड्स कोण, ताजे पेरंट्स कोण, हे पेरंटान ताका फॉलो करूंक जाय. टायम एप्रोप्रिएट रिवॉर्ड्स म्हणजे ओगीच काडून तांकां रिवॉर्ड दिवप ना, आनी सर्टन गोश्ट केल्यारूच ताका कितें तो रिवॉर्ड दिवपाचो. सिमिलरली फॅमिलीचे रुल्स, रेग्युलेशन, लिमिट्स, बाउंड्रीज कितले वरात पेरंट आमकां पयलींचे पेरंट सांगताले 7 गरजेची बेल वाजली की तुवें घरान येवपाचें, खंय खेळटा कितें करता तें, मागीर येवन अभ्यास करपाचो, न्हांवपाचें, जेवपाचें, सगळे एक रुल्स आसताले. ते फॅमिलीचे रुल्स आनी रेग्युलेशन्स पेरंटांनी भुरग्या कडेन उलोवंक जाय. आनी पनिशमेंट, यूज पनिशमेंट इन प्रॉपर डोस, म्हणजे ओगीच कशें काडून भुरग्याक इल्लेशें कितें केलां, इल्लेशें कारणान कितेंय पनिशमेंट दिवप हें करप नासता. सिमिलरली इंट्रोस्पेक्शन, पेरंट स्वता रोल मॉडेल आसूंक जाय आनी भुरग्यांचे कितेंय लिमिटेशन आसूं तांकां त्या लिमिटेशना सकट एक्सेप्ट करप पेरंटांनी, हें इम्पॉर्टंट. सिमिलरली पेरंटांनी तांचे ग्रूप करूंक जाय आनी ही भुरग्यांची प्रॉब्लेमां सगळ्या पेरंटां कडेन आसता, डिस्कस करूंक जाय. सो दे मे फायंड अ सोल्युशन, ऑर इफ इट इज नॉट पॉसिबल प्रोफेशनल हेल्प घेवपाचो आनी डॉक्टराक मेळून सल्ल्यान त्या प्रमाणे पेरंट शूड बी रेडी टू फेस दी चिल्ड्रन. सिमिलरली ल्हानपणांतल्यान जर टिनेजर जावच्या पयलीं ह्या भुरगीं प्रॉब्लेमां करता, पेरंटच्या रिलेशनशीप इज अफेक्टेड, तेन्ना डेफिनेटली प्रोफेशनल हेल्प इज रिक्वायर्ड. आतां पेरंट्स हे दोन तरेचे आसता. एक यंग टिनेजर पेरंट, म्हणजे टिनेजर भुरगीं पेरंट जाल्या आनी ती यंग पेरंट आसता. दुसरी पेरंट ऑफ टिनेजर भुरगीं जी मिडल एज ग्रुपान आसा. अशे दोन तरेचे हे पेरंट्स आसता. आतां फुडें सांगपाचें म्हणल्यार पेरंटाची स्टायली. एक स्टायल पेरंटाची आतां ऑलरेडी उलयलां, ऑथॉरिटेरियन, म्हणजे भुरग्याचेर सतत ऑथॉरिटी दाखोवप. हातूंत भितर भुरग्याक सतत ताणें तांचे ओबे करूंक जाय, भुरग्यान सगळ्या गोश्टींनी एक्सेल करूंक जाय, ताका ताचे खंयचेच म्हणजे पोटेन्शियल आपलें दाखोवपाक कांयच मार्ग ना आनी ऑल द टायम भुरग्याचेर ऑथॉरिटी दाखोवप. सिमिलरली अशी भुरगीं कितें अशें केलें की भुरगीं एक तर लजेस्ट जातात, वेरी अशी मिळमिळीत कशें जाता, कोण कितें म्हणटा तें एक्सेप्ट करता, हय सायबा, अशी टायप भुरगीं जाता. सिमिलरली तांचे स्वताचो मान सन्मान कांयच उरना, आत्मसन्मान तांचो हर्ट जाता, नो सेल्फ एस्टीम, नो सेल्फ रिस्पेक्ट, आनी ही भुरग्यांचे खंयच्याच परिस्थितीन ती इंडिपेंडंट कशी जायना आनी हांकां बिकॉज अशी आशिल्ल्या कारणान तांकां फ्रेंडूय चड नासता. सेकंड पेरंटींग हें परमिसीव पेरंटींग. हातूंत पेरंटाचे चड रूल नासता. पेरंट खंयच्योच पावर टॅक्टिक्स भुरग्याचेर वापरना आनी पेरंट तांकां खंयच्यो रिस्पॉन्सिबिलिटी दिना. ह्या परिस्थितीन ही भुरगीं इम्पल्सीव जाता, म्हणजे मनान येता तें करप, तांकां खंयच्याच गोश्टीन एम नासता, कंट्रोल नासता स्वताचेर, इरिस्पॉन्सिबल जाता ही भुरगीं आनी तांचो कंप्लिटली ही भुरगीं लॉंग टर्म गोल्स नासता, अनफोकस्ड अशी भुरगीं जाता इन दीस पेरंटींग, इन परमिसीव पेरंटींग. आतां ऑथॉरिटेटीव हें सगळ्यान बरें पेरंटींग, सगळ्यान म्हणजे आयडियल पेरंटींग, सक्सेसफूल पेरंट आसता ते भुरग्यां बरोबर तांचें कॉम्युनिकेशन सारकें बरें आसता, भुरग्याक सगळ्या गोश्टीन इनवॉल्व करता, पेरंट्स सदांच अवेलेबल आसता भुरगो कितें तांचे कडेन घेवन आयलो जाल्यार. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे देर इज युनिफॉर्मिटी अँड कॉन्सिस्टन्सी इन रुल्स. म्हणजे पेरंटांनी कितें केलें, हें आतां भुरग्यान अमके सिच्युएशनान ताका ताणें असो एडवायस दिलो, सेम सिच्युएशन थोड्या दिसांनी परतून आयल्यार दुसरे तरेचें कितें सांगलें ते किशोर वयातलीं भुरगीं तुजें आयकूंक तयार ना, तांकां कळटा यू आर नॉट युनिफॉर्म, यू आर नॉट कॉन्सिस्टंट, तुजे रुल्स प्रत्येक फावटी बदलता तेन्ना हें धड न्ही म्हणून. सिमिलरली ही भुरगीं जेन्ना हे ऑथॉरिटेटीव पेरंटींग करता तेन्ना ही भुरगीं व्हेरी कंपोज, म्हणजे एडजस्टेड जाता, इमोशनली स्टेबल जाता, ही भुरगीं खूब कॉपरेटीव जाता, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी बरी घेता. आतां लास्ट पेरंटींग म्हणजे सबमिसीव. हातूंत कितें जाता, चायल्ड डॉमिनेट करता घराचेर, भुरग्यांक पेरंटांक डिसरिस्पेक्ट करप, डिसओबिडियंट भुरगीं, कांयच आयकना, इरिस्पॉन्सिबल आनी खंयचीच ऑथॉरिटी तांचेर चलना, दे डिफाय द ऑथॉरिटी, केअरलेस भुरगीं जाता. हे खुबदां कितें जाता, भुरग्यांक आयदर फेवरेटिझम करून पेरंटांनी केल्लें आसता किंवा भुरगीं ओवर प्रोटेक्टेड, अशा कारणांनी ही भुरगीं फुडें ड्रग एडिक्शन आनी हाका पावतात. सो हे सबमिसीव पेरंटींग इज इवन वर्स पेरंटींग. आतां आमी पळोवया पेरंट एडोलसंट रिलेशनशीप 3 गोश्टींनी इम्पॉर्टंट आसता. एक कनेक्शन, पेरंटाचें तांचे कडेन प्रॉपर पॉझिटिव्ह कनेक्शन आसूंक जाय. हातूंत तांकां पेरंट दयाळूपणा, भुरग्याक प्रेम आसूंक जाय, जिव्हाळा आसूंक जाय भुरग्या बद्दल आनी ही भुरगीं वेल कंपोज जाता, सोशल इंटरेक्शन ह्या भुरग्यांचें बरें जाता. ती भुरगीं स्वताक दुसऱ्याचें कितें कन्सर्न आसा, दुसऱ्याक त्रास जाता ते भुरग्यांक ह्या कळटा, ताका एम्पथी म्हणटा, तांचो सेल्फ कॉन्फिडन्स बरो आसता आनी ही भुरगीं खूब कॉपरेटीव आसता
आनी तांचे मेंटल स्टेबिलिटी बरी आशिल्ल्या कारणान एन्जायटी डिप्रेशन हातूनय भुरगीं वचना. सेकंड इज मॉनिटरींग प्रोसेस. पेरंटांनी कितें एक भुरग्यां आसा म्हणून आसा अशें न्ही, पूण पेरंटाक तातूंत जेन्युइन इंट्रस्ट आसूंक जाय. भुरग्यांच्या किशोर वयातल्या भुरग्यां भितर तांच्यो एक्टिविटीज कितें चल्ल्या, तांचे फ्रेंड कोण, ते खंय वता, तांच्या भुरग्यांच्या फ्रेंडाचे पेरंट्स कितें करतात ते खंय आसा, सगळें म्हणजे तांचे बरोबर तांचो कॉन्टेक्टूय आसूंक जाय. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट हें अशें आसत जाल्यार नेगेटीव पियर प्रेशर जेन्ना भुरग्याचेर येता त्या फ्रेंडाचो तो जायना आनी भुरगीं कितें रॉंग करूंक वचना. थर्ड इज सायकोलॉजिकल ऑटोनॉमी. इन सायकोलॉजिकल ऑटोनॉमी पेरंट्स कितें करता, दे रिस्पेक्ट भुरग्यांच्यो आयडियाज, तांकां इंडिपेंडंट जावपाक ते मदत करता. भुरग्यांच्यो आयडियाज तांचे आयडियाज जुळना मेळना जाल्यार सुद्दां ही पेरंट भुरग्यांक दे स्टँड अप फॉर देर चिल्ड्रन. ते एनकरेज करतात तांकां इंडिपेंडंट थिंकींग करपाक, तांचे ओरिजिनल आयडियाज हे करपाक, तांचे आयडियल्स तांचे बिलीफ्स भुरग्यांचे कितें आसा ते तांची भुरग्यांची फिलिंग्स वॅलिडेट करता आनी तांकां अनकंडिशनल लव आसता ह्या पेरंटांक आनी दॅट इज कॉल्ड सायकोलॉजिकल ऑटोनॉमी. विजा वीज सायकोलॉजिकल कंट्रोल म्हणजे थोडे पेरंट भुरग्यांक चेंज करप, तांचेर एक्युजेशन करप, भुरग्याक तूं असलो तूं तसलो तुवें अशें केलां म्हणून अशें जालें, सदांच ताका एक्यूज करप आनी तांकां सदांच भुरग्यां भितर गिल्ट फिलींग घालप, अशें करणारे ताका सायकोलॉजिकल कंट्रोल म्हणटा. आनी दीस इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी वन हॅज टू ऑल्सो अंडरस्टँड की भुरग्यांक वॉर्म दाखोवप, तांचे कडेन तांचे रिलेशनशीप, तांची कायंडनेस आनी अनकंडिशनल लव. देन भुरग्यांचे नॉर्मल ह्या भुरग्यांक तांकां जर तें मेळना, तांचें एकूच हे आसता स्टेटमेंट, यू जस्ट डोंट अंडरस्टँड मी. ही भुरगीं टिनेजर भुरगीं म्हणटात किंवा लीव मी अलोन अशें तांचें डावंटींग हें आसता. सो दीस पेरंट्स शूड अंडरस्टँड. फायनली पेरंट्सांक थोड्यो टिप्स इन पेरंटींग म्हणजे फर्स्ट ऑफ ऑल एज्युकेट. भुरग्यांचे डेव्हलपमेंट ह्या किशोर वयातले डिफरंट आसता. ऑलरेडी फर्स्ट 2 टॉपीक ताजेर कवर केल्ले. सो एज्युकेट युअर सेल्फ अबाउट देर डेव्हलपमेंट. ऑल्सो तुमचें स्वताचें किशोर वय याद करात कशें आशिल्लें आनी जर तुमकां डिफिकल्ट जाता तर एक कोर्स भुरग्यां खातीर गुड पेरंटिंगाचेर घेयात. रिमेंबर इन दीस एज ग्रुप लिसन मोर अँड टॉक लेस. भुरग्यांचें चड आयकप आनी तांचे कडेन कमी उलोवप हें लक्षांत घेवंक जाय. आनी ऑल्सो भुरग्यांक शिकयात म्हणजे आनंद जसो एक्सपिरियन्स करतात तशें आयुश्यांत ट्रबलां येतात ती कशी एक्सपिरियन्स करप हें भुरग्यांक शिकयात. पॉझिटिव्ह रिइन्फोर्समेंट आसूंक जाय भुरग्यांक फॉर पॉझिटिव्ह बिहेवियर. उगीच पनिशमेंट दिलें, उगीच भुरग्याक क्रिटिसायज केलो तें करूंक जायना. अनकंडिशनल लव आसूंक जाय. भुरग्यांक रायट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज कितें आसा त्यो शिकयात. तांकां लिमीट शिकयात तुमचे. तांचे परस क्वॉलिटी 1:1 टायम स्पेंड करात. हें मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी इफ तुमकां जर हें डिफिकल्ट जाता की भुरग्यांक इंडिपेंडंट जावपाक मदत करा. दॅट इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी तुमकां समज डिफिकल्ट जाता जाल्यार प्रोफेशनल हेल्प सदांच घेवचो. पेरंटाचो ग्रूप करतो तुमी डिस्कस करा किंवा गो टू अ प्रोफेशनल पर्सन अँड टेक हेल्प. अँड दीस इज इम्पॉर्टंट. आनी एट द सेम टायम भुरग्यां बरोबर कॉन्स्टंट स्टे इन टच विथ युअर चायल्ड. बी अ रोल मॉडेल. भुरग्याक सांगता तूं सोरो पिवूं नाका, सिगरेट ओडूं नाका, तूं स्वता हें करता, तूं फ्रेंडांक घरा हाडटा सॅटर्डे आनी बियर पिता. जर भुरगो 18 वर्साचो तुका विचारतलो हांवें कित्याक पिवप ना, तूं सदां घरा हाडून पिता मरे. सो तुजे कडेन मागीर आन्सर आसचें ना. सो तें मनशांक पेरंटांक कळूंक जाय. आनी भुरग्यांच्या टिनेजर भुरग्यांच्या फ्रेंडांक मेळात, तांच्या पेरंटांक मेळात, फंक्शनाक तांकां घरान आपयात. आनी दीस इज हाव यू डेवलप द रिलेशनशीप. ऑल्सो भुरग्यां कडेन एक टीव्हीचेर समज तुका एक कितें रेप सीन मेळ्ळो किंवा कितें बातमी आयल्या तें घेवन ताजेर फुडें आपणें डिस्कस करप की वॉट हॅपन, सेफ्टी कितें आसता, बॅड टच, गूड टच, ऑल दीस थिंग पेरंट शूड डिस्कस. आतां अशें आसा की आयडियल चायल्ड म्हणून ना अँड परफेक्ट पेरंट म्हणून ना. वन हॅज टू अंडरस्टँड पेरंटींग इज अ डिफिकल्ट प्रोसेस बट इट्स एन आर्ट. आनी पेरंटिंगान पेरंट रिस्पॉन्स, फॅमिली व्हॅल्यू, फॅमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी, सोशल कस्टम भुरग्यां कडेन शेअर करतात विथ अ होप दॅट देर इज अ स्कोप टू इम्प्रूव. आनी केन्नाच हें लेट जायना. इट इज नेवर टू लेट टू स्टार्ट दीस प्रोसेस. आनी यू कॅन एनी टायम गेट इनवॉल्व विथ दीस अँड पे अटेन्शन अँड गेट इन टू पेरंटींग अ चायल्ड इन अ प्रॉपर वे. सो मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी पेरंट स्वता गुड रोल मॉडेल आसूंक जाय. सो तें आसत जाल्यार भुरग्यांचे मिडिया इन्फ्लुएन्स एज वेल एज पियर प्रेशर हातूंतल्यान भुरगो खरो बरो उरता. आनी रनिंग अवे फ्रॉम द बॅटल फील्ड इज नॉट अ थिंकींग म्हजे कडेन ह्या भुरग्याचें पेरंटींग जायना हांव कसो करतलो अशें ना. एनी टायम यू कॅन गेट इनवॉल्व विथ द चायल्ड, मोस्टली डेवलप दॅट कम्युनिकेशन अँड बॉन्ड विथ द चायल्ड. सो थिंग्स वील गो बेटर. हांव हांगा हें म्हजें सोंपयता टॉक. आतां नेक्स्ट टॉकान आमी एडोलसंट किशोर वयांतल्या चलयांची मासीक पाळयेची प्रॉब्लेम आनी मासीक पाळये बद्दल उलोवया. थँक्यू व्हेरी मच.